गुड इवनिंग टू यू ऑल आणि तुमचे धन्यवाद. तुम्ही आज आयतार सुद्धा असताना एक शॉर्ट नोटिसाचेर प्रेस ब्रिफिंगाक आमच्या आयले. आज प्रेस ब्रिफिंगाचो मुद्दो आमच्या ऑर्गनायझेशनाचोच आसा, जो आमचो नॅशनल प्रेसिडेंट मल्लिकार्जुन खरगेजी फाल्यां गोंयांत येतात आनी ताजी विजिटाची तयारी आज गोंयभर काँग्रेस पार्टीचे सगळी जी आमची युनिट्स आसा ती कम्प्लिटली एंगेज्ड आहा ते तयारी करपाक. आनी सगळ्यान ही विजीट जी ऑल इंडिया काँग्रेस कमिटी प्रेसिडेंट मल्लिकार्जुन खरगेची चड इम्पॉर्टंट जाता, कित्याक ही ताजी फर्स्ट मेडन विजीट टू गोवा एज द प्रेसिडेंट ऑफ इंडियन नॅशनल काँग्रेस. आनी ही ताजी फर्स्ट विजीट आसलेल्या कारणान आमचे काँग्रेस पार्टीचे सगळे पदाधिकारी, सगळे कार्यकर्ते, तशेंच जे पक्षाचे वर्कर्स आसा ते मोठ्या उमेदीन आज सगळ्याक हे मिटिंगेचे तयारेन लागल्या. फ्रॉम नॉर्थ गोवा टू साऊथ गोवा ही जी मिटींग आसा ती बेजिकली आमची ब्लॉक DLAs जे आसा आनी बूथ लेवल जी संघटना आसा तांची जे कार्यकर्ते पार्टीचे आसा तांची मिटींग आसा. आनी फाल्यां इवनींग 3:30 काँग्रेस प्रेसिडेंट दाबोली एअरपोर्टाचेर लँड जातले. थंयच्यान ते वेन्यू जो आसा किंतादेव वालादारीस वेर्णा थंय प्रोसीड करतले मिटींग वेन्यू. आनी मागीर ती मिटींग स्टार्ट जातली आनी ते ऑर्गनायझेशनाची ज्यो सूचना दिवपाच्यो आसा कार्यकर्त्यांक पार्टीच्या, कित्याक आमकां सगळ्यांक खबर आसा येणारे 5-6 म्हयन्यांनी इलेक्शन्स जावपाचे आसा, जाल्यार ताजी तो आमकां ऑर्गनायझेशनाचे बाबतींत सूचना दितलो. आनी वी आर लुकींग फॉरवर्ड फॉर हीज गायडन्स एंड हीज strong commitment that he has always shown to the party. Through that we are very sure that he will inspire the cadre, party cadre and the party workers at the booth level, block level. आणि नेक्स्ट डे जी आसा 18 तारखेक तेन्ना पार्लमेंटरी अफेअर्स कमिटीची मिटींग आसतली आनी AICC प्रेसिडेंट खरगेजी विल बी गायडींग द PAC ऑफ गोवा प्रदेश काँग्रेस कमिटी. त्याच बरोबर ते काही NGOंक मेळटले गोंयचे बद्दल जी कितें सजेशन्स तांची आसा, कित्याक आज गोंयांत आमी पळयता की वेगवेगळे विशय आसा आनी NGOय गोंयचे बरी काम करता, एक्टिविस्ट आसा, NGOज आसा. सो थोडे NGOज आनी एक्टिविस्टांनी टायम मागला त्या प्रमाणे ते ऑर्गनायज केल्ले आसा. तांकां मेळून ते मार्गदर्शन करतले. विजीट 2 दिसाची. फाल्यां इवनींग ते येता आनी परवां मागीर ती PAC आनी NGOची मिटींग एड्रेस करतले आनी दी वील प्रोसीड. कितें म्हणटा? सावथाकूच जातली. हय, सावथाकूच जातली. इट वील बी अ क्लोज डोर मिटींग, दॅट वील नॉट बी अ ओपन मिटींग. ना, प्रदेश काँग्रेस कमिटी म्हणल्यार फाल्यां जी मिटींग आसा जे ते मार्गदर्शन करतले थंय एंटायर प्रदेश काँग्रेस कमिटी आसतली. आमचे 4य डिस्ट्रिक्ट आसतल्यो, नॉर्थ गोवा, म्हादई डिस्ट्रिक्ट, कुशावती डिस्ट्रिक्ट आनी साऊथ गोवा डिस्ट्रिक्ट. हांव आतां 4 ऑर्गनायझेशनल डिस्ट्रिक्ट म्हणून क्लॅरिफाय करता, नाजाल्यार कितें आसता बातका पतंगड करपाची संवय ऑपोजिशनाक आसा. तुमकां खबर आहा ते म्हणटले हांकां जॉग्राफी खबर ना, डिस्ट्रिक्ट खबर ना. डिस्ट्रिक्ट जरी एडमिनिस्ट्रेटीव सरकारी पर्पजा खातीर 3 केल्ल्यो आसा. आमी आमच्या ऑर्गनायझेशनल पर्पजा खातीर जे 40 मतदारसंघ आसा ते डिवायड केल्या आनी 4 ऑर्गनायझेशनल डिस्ट्रिक्ट केल्या, ज्यो तुमकांय खबर आसा वेळोवेळी आमी ह्या गजाली तुमच्या मुखार दवरल्या. जे आमचे संघटन सृजन अभियान जाल्ले आनी ऑब्जर्वर जाल्ले AICCचे ते गोंयभर भोंवल्या आनी ताजे मागीर ह्यो डिस्ट्रिक्ट कॉन्स्टिट्यूट जाल्या. आफ्टर दॅट एक्सरसायज जाल्यार त्यो 4य डिस्ट्रिक्ट सगळे ब्लॉक प्रेसिडेंट्स आनी त्यो ब्लॉक लेवल आमचे जे लिडर्स आसतले पार्टीचे ते आसतले आनी DLAs आनी बूथ लेवल जे आमचे कार्यकर्ते पार्टीचे आसतले ते सगळे जाण मिटिंगेक हजर आसतले. प्रेस इंटरेक्शन अजून पर्यंत तरी फाल्यांच्या मिटिंगेक कांय शेड्यूल ना, बट प्रेस कवरेज डेफिनेटली आमी अलाव केल्या फॉर दॅट मिटींग. ऑलरेडी आमचे मिडिया डिपार्टमेंटान तुमकां कन्वे केला जे पासीस तुमचे कॅरी करपाक आनी कितें जो लॉजिस्टिक्स कितें अरेंजमेंट जर करपाक जाय जाल्यार. बट प्रेस इंटरेक्शन अशें अजून पर्यंत 1-to-1 कांय शेड्यूल केल्लें ना. कितें आसच तें जायत कितें डेवलपमेंट इवॉल्व जाल्यार वी वील इमिजिएटली इन्फॉर्म यू. कसल्या पळय न्यू काँग्रेस ऑफिसाच्या संदर्भान बी जे उलोवप जातलें म्हणटा पळय, दोज आर इंटरनल ऑर्गनायझेशनल एंड पार्टी मॅटर्स दॅट कॅनॉट बी टोल्ड एंड डिस्कस्ड इन द प्रेस कॉन्फरन्स. हांव तुमकां संघटनेचें सांगता, जे संघटनेक तो मार्गदर्शन करतलो, कित्याक
मल्लिकार्जून खरगेजी देशाचे अशें नेतृत्व जे खरेंच ग्रासरूट लेवला वयल्यान पार्टीचे सामकें लॉयल्टी सिन्सियरिटीन एक ही इज सीन एज अ आयडल ऑल ओवर द कंट्री फॉर ऑल द काँग्रेसमॅन. सो ताजें मार्गदर्शन मेळप हें म्हाका दिसता आमचें सगळ्यांचें भाग्य आनी हाजो लाभ फाल्यां सगळे काँग्रेसचे कार्यकर्ते घेतले. म्हाका दिसता राष्ट्रीय अध्यक्षान कारापूर आंदोलना कडेन व्हरपाचें हे हाजे परस तुमी पळोवपाक जाय की फाटले फावट जे कारापूर आंदोलन चालू आसलें काँग्रेसची एंटायर लिडरशीप तांकां सपोर्ट केला. आमचे लिडर ऑफ ऑपोजिशना पासून प्रेसिडेंट हांव इनफॅक्ट आनी आमचो मेंबर ऑफ पार्लमेंट सावथ गोवा कॅप्टन विर्यातो आमी दोगूय जाण दिल्ली वचून सुद्दां तांकां तांचे जे धरणां आसले तांच्यांनी टोकन प्रोटेस्ट केल्लो एक दिसाचो तातूंत पार्टिसिपेट जावन तांकां सपोर्ट केला. सो नॅशनल प्रेसिडेंटाक थंय व्हरतले काय हो इज अ व्हेरी हे कित्याक तो मुद्दो आमचो इट इज व्हेरी क्लोज टू आवर हार्ट. वी हॅव बीन consistently advocating that such projects which are opposed by the villagers, which are opposed by the government should be scrapped. आणि कारापूरचे लोकांक आमी सदांच सपोर्ट केला. तातूंत देर इज नो हे वी डोंट हॅव टू मेक एनी अदर एक्सप्लेनेशन एंड क्लेरिफिकेशन ऑन दॅट बेसीस. पूण जर तांकां व्हरतले तुमकां दिसना तो नॅशनल लेवलार पळय तो इशू तो कारापूरचो इशू ऑलरेडी नॅशनल लेवलाचेर पावला. तो नॅशनल लेवलाचेर हायलायट करपाक राष्ट्रीय अध्यक्षाक थंय व्हरपाची गरज ना. राष्ट्रीय अध्यक्षाची आमची मिटिंगेचो ब्रीफ आसा. फाल्यां जे NGOs तांकां मेळपाचे आसा तातूंत जे ते NGO आसा जे NGO कारापूरचो विशय घेवन सातत्यान लढत आसा तोच ताजो हेतू आसा की जे NGOs आज वेगवेगळ्या विशया वयल्यान आवाज उठयतात आनी तांचो आवाज हे सरकार दामपाचो प्रयत्न करता तांचो आवाज खंय काँग्रेसचे राष्ट्रीय स्तराचेर पावचो म्हणून ती परवाची जी मिटींग ऑर्गनायज केली जी तुमकां हांवें ऑलरेडी सांगल्या तो ताजो हेतू जावन आसा. पोटेन्शियल अलायन्स पार्टनर्स तेंच्या वांगडा कितें जातली मिटींग पोटेन्शियल अलायन्स पार्टनर पळय ऑलरेडी अलायन्साचो सब्जेक्ट थंय डिस्कस करपाचो फाल्यांची ती BLA आनी बूथ लेवलाची मिटींग जाल्यार ना ऑलरेडी AICC हॅज अपॉयंटेड कमिटी टू लूक इन टू द अलायन्स आनी यू नो वॉट आर द मेंबर्स. आमी ऑलरेडी ती कमिटी आउट केल्या. ऑलरेडी द प्रोसेस इज ऑन गोईंग. सम कम्युनिकेशन हॅव गॉन ऑन दॅट बेसीस ऑलरेडी. हांगासरल्यान वचून दिल्ली खूब जाण मेळटा तुमच्या मेंबर. सो जेन्ना ते गोंयान येतले तेन्ना मेळप बीन जातलें कितें अशें कोण मेंबर आसा तुमचे ना थोडे ते कोण तांकां विचार न्ही तो तांचो प्रश्न हांव कसो विचारून आन्सर करूंक शकता तुका. ओके. आनी एक सुनील बाब आमी पळयता एक काल 15 ऑगस्टा मागीर एक व्हिडिओ व्हायरल जाला ट्रोल जाता काँग्रेस हाऊस जे आसा थंय वंदे मातरम लायले म्हणून एक व्हिडिओ आमी पळयता व्हायरल जाता की अनकम्फर्टेबल जाले अशें बी म्हणून एक व्हिडिओ जाता ताचेर कितें उलयता तुका ट्रोलाचेर हांवें उत्तर दिवपाची गरज आसा. आज हांव आतां तुवें आतां प्रश्न विचारला म्हण एक्चुली ही प्रेस कॉन्फरन्स आमची स्पेसिफीक आसली टू ब्रीफ ऑन टुमोरोज मिटींग ऑफ अवर ऑल इंडिया काँग्रेस कमिटी प्रेसिडेंट. पण तुवें आतां तो मुद्दो काडलो म्हणटकूच आतां म्हाका डिटेलान ते गजालीचेर आतां उलोवचें पडटलें. इतिहास जो आसा पळय आज पळय तुमी हांगा कितले जाण आसा 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 बरोबर 20 जाण आसा मरे. आयची जी प्रेस कॉन्फरन्स हांव आनी तुलियो बसला आनी तुमी 20 जाण पत्रकार आसा. 2 दिसांनी जर आयचो विशय डिस्कस जालो जाल्यार तो इतिहास जातलो बरोबर. आतां इतिहास कितें आसतलो की सुनील कवटणकर आनी तुलियोन प्रेस कॉन्फरन्स एड्रेस केली आनी 20 पत्रकार थंय 19 पत्रकार आनी एक आमचो जो लायव्ह करता पार्टीचो तो भितर प्रेजेंट आसलो म्हणून बरोबर. रायट ऑर रॉंग ना तुमी आन्सर दिया न्ही. दीस इज आय एम टेलिंग यू समथींग व्हेरी सिरियस. एम आय करेक्ट. फाल्यां जर कोणें सांगलें की थंय रिपब्लीक टीव्हीचो और आनी कोण 25 लोक आसले म्हणून जाल्यार दॅट वील नॉट बी हिस्ट्री दॅट वील बी प्रोपगंडा. कळ्ळें. हिस्ट्री म्हणटा वीथ गोज ऑन फॅक्ट्स. हिस्ट्री कॅनॉट बी चेंज्ड. हिस्ट्री कॅनॉट बी इरेज्ड. इतिहास म्हणटा तो चेंजूय करूंक मेळना. इतिहास मिटोवंकूय मेळना. इतिहास जें घडलां तशाक तशें आसता. प्रोपगंडा आपल्याक जाय तो करपाक मेळटा. त्या हिशोबान काल जेन्ना तुवें आज टॉपीक काडलो की वंदे मातरमाच्या हाजेर ट्रोलिंग चालू आसा काँग्रेसीक. आज BJP ट्रोल करपा शिवाय आनी कांयच करूंक शकना. काल हांव मुख्यमंत्र्याचो हे पळयतालो. मुख्यमंत्री ट्रोलूच जाला तो एक डॉक्टर प्रमोद सावंताचो काल एक बायट पळयतालो मिडियाक. तो क्रिटिसायज करता की वंदे भारताक काँग्रेसच्या लिडरांक रिस्पेक्ट दिवपाक जायना काय म्हणून. ऑल इंडिया काँग्रेस कमिटीन एज फार एज
थंय कितें कन्वर्सेशन चालू आसलें ताजेर ऑलरेडी क्लॅरिफिकेशन दिलें हें तुमी पळयलां आसतलें. आतां एज फार एज वंदे मातरम इज कन्सर्न हांव सांगूंक सोदतां हो हिस्ट्री आहा, हें प्रोपोगंडा न्ही, हें तुमी सारकें चॅक करा. आनी हें गव्हर्मेंट रिकॉर्डान आसा, PIBचे रिकॉर्ड्सान आसा, गव्हर्मेंट रिकॉर्ड्स, की रबिंद्रनाथ टागोर 1896 म्हणजे 1896 काँग्रेस सेशनाक फर्स्ट टायम रबिंद्रनाथ टागोरान वंदे मातरम हें गीत गायलें. कळ्ळें? मागीर 1905 म्हणजे 1905 ऑल इंडिया काँग्रेस कमिटीचें सेशन आसलें वाराणसी. त्या सेशनान वंदे मातरम हें गीत सगळे ऑल इंडिया लेवलाचे ओकेजनाचेर कंपल्सरिली फर्स्ट गावचें म्हणचें हें रेजोल्युशन एडॉप्ट जालें. आनी काँग्रेसीचे प्रत्येक कार्यक्रम आसता तातूंत वंदे मातरम गीत हें म्हणूनच काँग्रेसचो कार्यक्रम सुरू जाता. आमचे काँग्रेस ऑफिसानूय जर केन्ना कितें आसच कार्यक्रम जाल्यार वंदे मातरमानूच सुरू जाता. हांवें सुद्दां काल मांद्र्या आमी फ्लॅग होस्टींग केल्लें, आमी डिवायड केल्ले, थंय सुद्दां आमी वंदे मातरमानूच हो कार्यक्रम चालू जाल्लो. आनी जो तुमी व्हिडिओ पळयला तो वंदे मातरमानूच सुरू जाल्लो. जाल्यार काँग्रेस पार्टी जर आपले कार्यक्रमूच वंदे मातरम हे गितान सुरू करता आनी जर हें वंदे मातरम गितूच जर काँग्रेस सेशनान एडॉप्ट जाल्लें जाल्यार वंदे मातरमाक काँग्रेस ऑपोज करपाचें आनी डिसरिस्पेक्ट करपाचो प्रश्न खंय येता? हो प्रोपोगंडा जालो, म्हळ्यार खोटें कितें तरी भितर घालप. आतां हो प्रोपोगंडा कित्याक BJPक करचो पडटा? कित्याक देशाची जर हिस्ट्री पळयली फाटल्यान वचून जाल्यार आमकां फ्रिडम कोणा कडल्यान मेळयलें? फ्रिडम कोणा कडल्यान मेळयलें? ब्रिटिशा कडल्यान मेळयलें न्ही 1947. जाल्यार इंडियन फ्रिडम स्ट्रगल वॉज स्पियर हेडेड बाय इंडियन नॅशनल काँग्रेस. बरोबर? हे फ्रिडम स्ट्रगलान BJP आनी RSSचो वांटो आसलो झिरो. कसलोच तांचो वांटो भितर नासलो. तुमकां हांव सांगता, जेन्ना 26 नोव्हेंबर 1949 कॉन्स्टिट्यूशन देशाचें संविधान जो प्रत्येक मनशाक समान न्याय आनी समान हक्क दिता, हो कॉन्स्टिट्यूशन जेन्ना एडॉप्ट केलें 1949 ऑफ कॉन्स्टिट्युएंट एसेंब्लीन, जाल्यार 30 नोव्हेंबर 1949 ऑर्गनायझर म्हणून एक हें आसा, मुखपत्र आसा RSSचें. ते ऑर्गनायझरान 1949 5 दिसांनी कॉन्स्टिट्यूशन ऑपोज केल्लें. दीस इज द हिस्ट्री, यू कॅन गो एंड चॅक दीस. ताजे फुडें वचून सांगता, BJP आनी RSS हॅज कंटिन्युअसली ऑपोज्ड द प्रिएम्बल जें आसा तातूंत सेक्युलर आनी सोशलिस्ट ही उतरां काडून उडोवची म्हणून. सेक्युलर आनी सोशलिस्ट वॉट इज सेक्युलरिजम, वॉट इज सोशलिजम, हे दोन जे मुद्दे आसा हेच हे देशाक उबे दवरता न्ही. काल जी येदी व्हडली यूथ आनी स्टुडंट्सांनी देशान आंदोलन केलें तातूंत तुमी पळोवंक ना आसतलें कोण मुस्लीम, कोण हिंदू, कोण शीख, कोण आनी जैन म्हणून उबे रावंक नासले. रावले? कोण रावंक नासले. ते वी द पीपल म्हणून जेन्ना देश उठलो आनी ती युनिटी जाली तेन्ना RSS आनी BJPक माघार घेवन HRD मिनिस्टराक फाटल्यान सरचो पडलो. तशीच जेन्ना देशाचे स्वतंत्रता लढो चालू आसलो तेन्ना महात्मा गांधीचो संदेश कितें आसलो? अहिंसेचो संदेश आसलो. चंद्रशेखर आझाद, भगत सिंग हांचें बलिदान आसलें. पंडीत जवाहरलाल नेहरू हाची लिडरशीप आसली. सुभाषचंद्र बोसाचें शौर्य आसलें. बाबासाहेब आंबेडकर, मौलाना अबुल कलाम आझाद, सरदार वल्लभभाई पटेल हांचे सारके व्हडले लिडरांनी हो देश वेगवेगळ्या जातीचे, धर्माचे, भाशेचे, प्रांताचे लोकांक एकठांय केलो आनी ब्रिटीश राजाचे विरोधान उबो केलो. हे फ्रिडम स्ट्रगलान BJPचो आनी RSSचो कोणूच नासलो. सिवील डिसओबिडियन्स मुवमेंट 1913 जो जालो ताका RSSन ऑपोज केल्ले. ही हिस्ट्री चॅक करा. सिवील डिसओबिडियन्स मुवमेंट वॉज अगेन्स्ट द ब्रिटीश. क्विट इंडिया मुवमेंट 1942 जालो ताका RSSन ऑपोज केलो. दीस इज अ हिस्ट्री. सारकें मेन्शन करा तारख्या सकट. ब्रिटीश इंटेलिजन्साच्यो ज्यो डॉकेट्स आसा ज्यो मागीर सबसिक्वेंटली रिलीज जाल्यो तातूंत RSSचें डिस्क्रिप्शन दिल्लें नॉन पॉलिटिकल कल्चरल डीड नॉट एंगेज एंटी ब्रिटीश एक्टिविटीज म्हणून. आनी कितें जाय तुमकां? RSS वॉज नॉट एंटी ब्रिटीश. द होल कंट्री वॉज फायटींग ब्रिटीश. आमकां स्वातंत्र्य मेळ्ळें ब्रिटिशा कडल्यान आनी RSS हॅज नो रोल टू प्ले. सो अशा कारणा खातीर तांकां आज आपली फॅब्रिकेटेड हिस्ट्री
तयार करता, विच इज अ प्रोपोगंडा. इट कॅनॉट बी कॉल्ड एज हिस्ट्री बिकॉज दॅट नेवर हॅपन्ड. ताजे फाटभुंयेचेर जेन्ना ट्रायकलर इंडियेचो तिरंगा जेन्ना एडॉप्ट जालो एज अ नॅशनल फ्लॅग, असो तिरंगो जाचे अंडर देशाचो फ्रिडम मुवमेंट चालू जालो आनी शेकड्यांनी फ्रिडम फायटरांनी आपलो प्राणाचो त्याग दिलो, सुप्रीम सॅक्रिफायस केलो, आपले फॅमिली सॅक्रिफायस केल्यो, आपले सूख सुविधा सॅक्रिफायस केल्यो, आपले जिवाची आहुती दिली. हे तिरंग्याक हे RSSन अपोज केले. फ्रॉम 1950 to 2002 RSS opposed and did not hoist Indian tricolor. देशाचो तिरंगो 1950 ते 2002 पर्यंत RSSन आपले हेडक्वॉर्टर्साचेर फैलोवंक ना, कित्याक देवर ऑपोजींग इंडियन ट्रायकलर. इज दीस नॉट एंटी नॅशनल? 2000 वर्सां 2 युवक RSS हेडक्वॉर्टर्सान घुसले आनी वयर तांच्यांनी तिरंगो फैलयलो, जसो फ्रिडम फायटरांनी 1947 पयलीं 1947 पयलीं ब्रिटिशांचे हेडक्वॉर्टर्साचेर वचून फ्रिडम फायटरांचे झेंडो लायताले, तशें 2000 साली 2 युवकांनी फ्लॅग लायलो. तांचेर केसी घाल्यो RSSन. आनी 2002 जेन्ना ऑर्डर आयली, थंयच्यान मागीर तांकां इंडियेचो ट्रायकलर वयर कंपल्सरिली लावपाक तांच्यांनी सुरवात केली. हाजे पयलीं पासून 52 वर्सां देश स्वतंत्र जायत पासून हांच्यांनी देशाचो ट्रायकलर ओपोज केलो. आज जरी कितलेंय वंदे मातरम तांच्यांनी गायलें RSSन आनी BJPन, जाल्यार तांचो जो इतिहास आसा ऑफ बिईंग एंटी नॅशनल, ऑफ बिईंग एंटी भारत, एंटी इंडिया आनी बिईंग इन कोल्युजन वीथ द ब्रिटिशर्स, हो वायप आवट जावपाचो ना. प्रमोद सावंतान सांगुनी ब्रिटिशां कडल्यान पेन्शन कोण घेतालो? विचारा प्रमोद सावंताक, कोण ब्रिटिशां कडल्यान पेन्शन घेतालो तो. ताजे फुडें ट्रायकलराचो जर विशय गोंयचो जर धरलो जाल्यार गोंयचे एका तांचे BJPचे टॉप लिडरान परतो फ्लॅग धरलो तो तुमकां याद आसा न्हय? काय विसरल्या तुमी? तेन्ना देश प्रेमाची भावना दुखोवना प्रमोद सावंताची, हांवें तरी आवाज आयकूंक नासलो ताजो तेन्ना. काल आसामाचे BJP प्रेसिडेंटाचेर FIR जाले परतो फ्लॅग होस्ट केलो म्हणून. हे लोकल लिडर सांगता. नरेंद्र मोदी राष्ट्रगीत चालू आसतना मॉस्को चलत गेलो. व्हिडिओ पयला काय पळोवंक ना तुमी सगळ्यांनी? आसा युट्यूबाचेर. यंग जनरेशन शूड गो टू यूट्यूब एंड चॅक. ही नरेंद्र मोदीक फॉरेन कोण एम्बेसिडर काय कोण तरी आसलो, ही हॅड टू लिटरली फॉरेन मिनिस्टर, ही हॅड टू स्टॉप हिम. ताका सुद्दां खबर आसा की देशाचें राष्ट्रगीत चालू आसतना सावधानान उबें रावंक जाय. दे वर गिविंग रिस्पेक्ट टू अवर नॅशनल एंथम. प्रायम मिनिस्टर चलत रावलो, कित्याक तो टुराक गेल्लो भोंवपाक, ताका खबरूच ना, बांदूच ना. नरेंद्र मोदीचो फोटो आसा पळय दाखयता तुका ना. ते राष्ट्रप्रेमाचेर जे BJP उलयता जाल्यार तांकां हिस्ट्री आनी जॉग्राफी दोनूय दाखोवची पडटली. हे पळय, हो कोण? हो कोण? इंडियेचो फ्लॅगान तोंड पुसतालो तो कोण? योगाडेक. प्रमोद सावंत हाका वळखता काय वळखना? वळखीचो? हो प्रायम मिनिस्टर इंडियेचो. हे काही वर्सां फाटले, हे कालचें. हे पळया, हो कोण? हाणें पॉकेट स्क्वेअर लायला. हाका वळखता? हो प्रायम मिनिस्टर. ग्रीन, व्हायट आनी ऑरेंज. ही आमची ऑर्डर फ्लॅगाची. आमचे फ्लॅगाची ऑर्डर कित्याक? ही ऑर्डर फ्लॅगाची. हो आमचो पार्टीचो लोगो, पण होच देशाचो तिरंग्याचो लोगो. ताणें आयर्लंडाचो आयरिश फ्लॅगाचो ऑर्डर लायल्या, तरी बरें इटलीची लावंक ना म्हणून फ्लॅग. ना तुमकां सांगता कित्याक BJPचे जे ढोंग आसता देश प्रेमाचें, पाडो वाचूंक गेल्यार खूब जातलो. 70 वर्सां आमचे जाणट्यांनी हांकां सत्ते भायर दवरलेले कित्याक? हे ब्रिटिशां बरोबर आसले म्हणून. लोकांनी तेन्ना बलिदान, लोकांनी त्रास सोंसल्या, हांचो खंयच वांटो नासलो. आज जे सरदार वल्लभभाई पटेलाक BJP आनी RSS आपलो लिडर म्हणून प्रोजेक्ट करता, ताणें 4 फेब्रुवारी 1948 म्हणल्यार 4 फेब्रुवारी 1948 RSS बॅन केल्लें, बिईंग अ कम्युनल आनी एंटी इंडिया ऑर्गनायझेशन म्हणून. इज इट करेक्ट? दिस इज अ हिस्ट्री, दिस इज अ रिकॉर्ड, ऑफिशियल रिकॉर्ड. चॅक कर. सरदार वल्लभभाई पटेलान बॅन केल्ले. सरदार वल्लभभाई पटेल कुड हॅव नेवर टेकन अ रॉंग डिसिजन. ही इज नोन एज अ मोस्ट पेट्रियोटीक लिडर इंडिया हॅज एवर हेड. ताणें RSS कित्याक बॅन करचें पडलेलें? प्रमोद सावंतान सांगूनी मरे, हाजेर उत्तर दी. अंध भक्तांक देशभक्त जावपाचे कितलोय जरी प्रयत्न केलो जाल्यार ते उगडे पडटात, कित्याक एवरीथींग यू कॅनॉट फूल ऑल द पीपल ऑल द टायम. जाल्यार आज ताणें सांगपाक जाय की बाबा RSS कडल्यान, RSS कोण BJP कडल्यान
हाजे कडल्यान ब्रिटिशां कडल्यान पेन्शन घेतालो, कोण इनवॉल्ड आसले, आज कित्याक हें सगळें नाटक ढोंग करता, देशभक्ती देशप्रेम. आतां लोकल विशयाचेर येता, ताजे आनी देशप्रेम तुमकां दाखयता. 2 दीस पयर देशाचो जो आमचो इतिहास आसा, जो फ्रिडम स्ट्रगल, तो गोंयचे फ्रिडम स्ट्रगल सायडीक काडून केन्नाच वचचो ना. इट वील ऑलवेज गो हँड इन हँड. जाल्यार गोंयचें आमचें फ्रिडमाचें, गोंयचें लिबरेशनाचें जें एक हें आसा, सिंबॉलीक प्लेस आसा, जे जाग्यार कितल्याशाच फ्रिडम फायटरांनी त्रास, टॉर्चर पोर्तुगीजां कडल्यान भोगलो, आग्वाद जेल. पयर थंय कितें चल्लेलें तुमी पयलां काय पळोवना सगळ्यांनी? कितें चल्लेलें थंय? सोऱ्याच्यो पार्ट्यो चल्लेल्यो थंय. करा तुमी पार्ट्यो, सोऱ्याच्यो करा, घरान करा, ऑफिसान करा बीजेपीच्या. आग्वाद जेलीन तो स्मारक मरे गोंयच्या लिबरेशनाचो. इतले भिकेक पडल्या बीजेपी, मानसीक भिकारी जाल्या ते. इट इज देअर मेंटल बँक्रप्सी ऑफ द बीजेपी दॅट फॉर मनी एंड पावर दे वील सेल एनीथींग एंड एवरीथींग. आनी मुखवटो कसलो? देशप्रेम. कितें जालो? देशप्रेम. आज प्रत्येक देशाच्या नागरिकान, एवरी स्टुडंट, एवरी यूथ शूड आस्क दीस क्वेश्चन, वॉट डज फ्रिडम एक्चुअली मीन? कित्याक हे फ्रिडमा खातीर कितलेशेच फ्रिडम फायटरांनी आपली जिवाची आहुती दिली, जावं देशभर जावं गोंयान. फ्रिडम म्हणजे फक्त आपल्या घराचेर तिरंगो फ्लॅग लावप इतल्या पुरतो मर्यादीत उरला काय म्हणून, आनी ते फोटो काडून फेसबुकाचेर घालप. आमी घालता, पण तितल्या पुरतो मर्यादीत उरला काय प्रत्येक नागरिकान प्रश्न विचारूंक जाय. फ्रिडम म्हणजे कितें? फ्रिडम म्हणल्यार मिडियाक, सरकार जे सत्तेर आसा तांकां निर्भीडपणे प्रश्न विचारपाक आसलेले फ्रिडम. फ्रिडम म्हणल्यार अन्यायाचे विरुद्ध आवाज काडपाची ताक आसप म्हणल्यार फ्रिडम. फ्रिडम म्हणल्यार जे सरकार सत्तेर आसा तांकां प्रश्न विचारप, हाजी शक्ती दवरप म्हणजे फ्रिडम. फ्रिडम म्हणल्यार कायद्याच्या फुडल्यान जो देशान कायदो आहा, सगळ्यांक समानता आसप. तो पयशेकार, गरीब, खंयचे जातीचो, खंयचे धर्माचो, खंयचे प्रांताचो, खंयचे भाशेचो आसप. हें फ्रिडम. हें आमकां दिता कोण? हें दिता आमकां कॉन्स्टिट्यूशन, संविधान. संविधान हो कायद्याचें पुस्तक न्हय, ही गॅरंटी प्रत्येक नागरिकाक जी सांगता की हे देशान तूं खंयचेय जातीचो जावं, धर्माचो जावं, भाशेचो जावं, प्रांताचो जावं, तुका एक कायदो आसतलो, तुका एक न्याय आसतलो, आनी तुका समान हक्क आसतलो, आनी तुका इक्वल आसतलो सगळ्या फुडल्यान. पयशेकाराक सेपरेट, दुसऱ्याक सेपरेट, पावरफूल सेपरेट, हें न्हय. हे कॉन्स्टिट्यूशनाक हे बीजेपी विरोध करताले मरे, आनी RSS, आनी अजून करता. आतां इनडायरेक्टली डायल्यूट करता. कित्याक? इतले वर्सां डिजिटल एज नासली. 70 वर्सां जे लोकांनी, जाणटेनी आमच्या ब्रिटिशां बरोबर RSS आसले ते पयले म्हणून तांकां सत्तेच्या भायर दवरलेले. आज डिजिटल एजान चड वर्सां लागूंक ना, थोडीच टायम लागलो कळपाक हे कितले एंटी नॅशनल पळय ते. म्हणून आमकां काँग्रेसचे लिडर जे फ्रिडम स्ट्रगलान कार्यरत आसले ते आपले लिडर कशे प्रोजेक्ट करचे पडटा. वंदे मातरमा सारकें गीत जे काँग्रेसीच्या सेशनाकूच एडॉप्ट जाल्लें, गायल्लें तें गीत, ता वयल्यान तांकां आज राजकारण करचें पडटा. आनी आज गोंयचो विशय स्पेसिफीक पॉयंटेड डॉक्टर प्रमोद सावंताक जो सांगपाक सोदता, ताजें जर नॅशनलिजम आनी पेट्रियोटिजम जर इतलें दुखलें ते हातून, जाल्यार थंय जो विशय जालो तो आमच्या पार्टीन क्लियर केला की खरगेजीक चेर हाड म्हणून सांगपाक तिणें जो जेस्चर केल्लो, ताजो हांच्यांनी जो प्रोपोगंडा केला. काल 15 ऑगस्ट जालो, पयर 14 ऑगस्ट. पयरच्यान कितल्योश्योच रेव पार्टी, आनी नांव कितें गोंयान फ्रिडम पार्टीज म्हणून दाखयता तुमकां. त्यो दाखयता तुमकां, फोटो दाखयता, कोणाच्या जमनीचेर केल्यो त्यो सांगता, आनी ऑथॉरिटीजांक सांगता येवनी विचारपाक. ही पळया कोण देवा, फ्रिडम ब्लास्ट 2026 ते कितें बरयलां ते रशियन काय कितें तें कळना म्हाका वाचपाक, इज्रायली. हे खंय जाल्ली? ही जाल्ली, डिटेल सांगता तुका. मांद्र्यां मतदारसंघान रेव पार्टी, पॅराडायज इंडिपेंडन्स डे एडिशन, बीच पार्टी. ह्यो कसल्यो पार्ट्यो? हे BJPचे आनी RSS लोक हांगा हें करपाक वता, देशभक्ती सेलिब्रेट करपाक वता. कसल्यो पार्ट्यो? पॅराडायज, फ्रिक्स, एंटोनिमस, तें वाचूंकूय कळना आमकां सारकें कितें आहा तें. आनी कितें 3 day गोवा इव्हेंट टू नो अबाउट इंडिपेंडन्स डे विकेंड. आनी पयर मेजर मिडियान
सगळें दाखयलां गोंयांत सुळसुळाट ड्रग्साचो कसो चल्ला तो. जाल्यार देशभक्तीच्यो काणयो सांगपी BJP, RSS आनी डॉक्टर प्रमोद सावंताक हांव विचारतां, ज्यो फ्रिडम EU आनी कसल्यो पॅराडायज पार्ट्यो म्हणून ज्यो रेव पार्ट्यो आज चल्ल्या सर्रास बिचाचेर, जाका इंडियेच्या फ्लॅगाचो लोगो वापरतात, ताका इंडिपेंडन्साचें नांव दितात, हातूंत तुजी देशप्रेम दुखवना भावना. आनी वॉट इज दीस रेव पार्टी? दे आर एट्रॅक्टींग एंड टार्गेटींग द यंग जनरेशन. ते आमचे गोंयचें यंग जनरेशन जावं किंवा टुरिस्ट जावं दुसरे देशांत दुसरे राज्यांच्यान गोंयांत येता ते यंगस्टर्स. They are spoiling the future of our country. The youth and the students are the future of this nation. ते जर बळकट आनी स्ट्रॉंग असले जाल्यार देश फाल्यां सारको आसतलो. म्हाका दिसता देशभक्ती प्रमोद सावंतान ड्रग्साचेर एटॅक करून दाखोवपाक जाय. पयर अख्खो फूल पेज पाडो आयिल्लो ताच्या राज्यान एज अ होम मिनिस्टर कशें ड्रग्स चलता पळय तें. जाल्यार ऑन दॅट बॅकग्रावंड आज ताणें सांगचें की ड्रग्साचे रेव पार्ट्यो जेन्ना 14 ऑगस्टाक आनी 15 ऑगस्टाक चलता तातूंत ताजो मन दुखवना काय म्हणून, काय तेन्ना ताजें मन अशें विचलीत जावन खंय कजिनोन वता भितर. सांगचें, लोकांक उत्तर दिवचें, हो आमचो प्रश्न आहा सरळ ताका. आनी कितें क्वेश्चन आहा तुमची? फ्लॅगाचो एक तुमी सांगलो न्ही वर्टिकली आयलँडाचो, तेजेर ते एक एक्सप्लेनेशन येता एज पर फ्लॅग कोड वर्टिकली लायता तेन्ना ग्रीन पयलीं येता, मागीर व्हायट आनी मागीर ऑरेंज म्हणून. वर्टिकली जेन्ना फ्लॅग येता पळय BJP जर मरे आपल्याक कितें करपाक जाय, तूं आतां गुगल आतां मार, तुका तें तरी याद आसा BJPच्या गोंयान लिडरान फ्लॅग परतो धरलेलो तो? आं, तो वर्टिकलूच आसलो उबो काय ताजेरूय आनी कितें आहा तें तूं आज सोदूंक वच, तुका मेळचें ना तें. दे हॅव डिलीटेड इट ऑल दोज थिंग्स. बट ते BJP इज नोन फॉर प्रोपगंडा. ते स्ट्रेट अशेंच सत्तेर उरूंक शकना. तांच्यांनी प्रोपगंडा करप, फॉल्स नॅरेटिव्ह चलोवप, फॉल्स क्रिएटीव करप, ते बंबाड करप, ताका लाखांनी कोट्यांनी रुपया भितर घालप आनी लोकांक दाखोवप तें खरें म्हणून. पण ट्रूथ ऑलवेज प्रिवेल. सत्यमेव जयते आता शेवटी. सीएमनी काल जाहीर केले की 6 महिन्यात 7 ते 8 हजार नोकऱ्या मिळतील. नोकऱ्या आणि बेरोजगारीचा विषय तुम्ही सारखं घेत असता, त्याच्यावर काय? पण नोकऱ्या आणि बेरोजगारीचा विषय गोव्यात जो आहे त्याच्यावर मला वाटतं आम्ही सेपरेट पत्रकार परिषद केलेली बरी. याच्यापूर्वी पण आम्ही या विषयावर डिटेलमध्ये बोललो आहे. कशाला लास्ट 14 वर्षे झाले जे आकडे जर BJPने बघितले नोकऱ्याचे दिले होते ते बघितल्यावर आजपर्यंत एक 17-18 लाख तरी नोकऱ्या झाल्या असणार ॲड केली तर त्याच्यावर आम्ही वेगळी पत्रकार परिषद घेऊया व बोलूया. म्हणजे एकूच म्हणणें आसा तुज्या प्रश्नाक की CMाक ह्या 6,000 नोकऱ्यो करपाक निमणे आतां 6 म्हयने ह्या टर्माचे उरल्यात तेन्नाच याद जालो आनी आतां निमण्या 15 वर्सां ते सरकार चलयता तेन्ना तो विसरलेलो की लोकांक बेरोजगारी वाडल्या. गोवा इज वन ऑफ द हायेस्ट इन द अनएम्प्लॉयमेंट इंडेक्स ऑफ द कंट्री. But we will address this, your good question. I appreciate your question. We will address it with correct details and correct data.